एके वटेन गोंयांत ड्रग्सा आड पुलिसांची मोहीम सुरू आसतना इटालियन नागरिकाची ही भोवचर्चीत 9 कोटींची एन बॉम्ब ड्रग्साची 2 वर्सां फाटली केस भायर पडल्या. एंटी नार्कोटीक सेलान विन्सेन्स रायनोना आड 9 कोटींचे ड्रग्साची केस बंद करपाक रिपोर्ट केला. 1 फेब्रुवारी 2015 हणजूण रेड मारून विन्सेन्झोक 9 कोटींच्या ड्रग्सा सयत धरिल्लो. एन बॉम्ब नांवाचे हे ड्रग्स क्रिस्टल फॉर्मांत आशिल्ले. त्या वेळार ड्रग्सा आड सगळ्यांत मोटी रेड म्हूण ह्या प्रकरणाचो बोवाळ जाल्लो. पूण आतां टॅक्निकल कारणांक लागून ही केस बंद जावंक पावल्या. तशें पळोवंक गेल्यार एन बॉम्ब हे पावरफूल सिंथेटीक हॅल्युसिनोजन ड्रग्स. कांय प्रक्रिया करून ताका LSD ड्रग्सांत कन्वर्ट करूंक मेळटा. पूण एन बॉम्ब हे ड्रग्स NDPS एक्टा खाला नोंद केल्ल्या प्रतिबंधीत ड्रग्सांत येना. ते शिवाय विन्सेन्झो हे LSD ड्रग्सांत कन्वर्ट करतलो आशिल्लो म्हूण एंटी नार्कोटीक सेल सिद्ध करूंक शकलो ना. ताका लागून आतां ANCन क्लोजर रिपोर्ट फायल केला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.